Health Minister Vishwajit Rane praised FDA offices for their work and said cancer checks are now included by default during blood tests due to rising cases. He also stressed the need for 24/7 pharmacists in rural Goa to improve healthcare access. आरोग्याशी जे कोण खेळटा पळय तेजे पर्यंत तुम्ही कितके गंभीर आसा न्ही आनी खंय तरी अधिकारी वर्ग जाय अशें तुमकां दिसता सगळे कडेन गोंयांत ऑफिसर सगळे बरे ऑफिसर सगळे बरे ऑफिसर काम करता आणि मेन म्हणजे आयज एक तुमकां दाखयता तूं सांगता ऑफिसर हे एफडीएचे ऑफिसराक आयज एक तो मनीस मारपाक गेल्लो पण मेन म्हणजे ह्या तरेचे गोष्टी जेन्ना घडटा तेन्ना आमकां विचार करचे पडटा की बाबा हें कितें चल्लां तें आयज कॅन्सराचे दुयेंस वाडल्या मिडियाच आमकां हायलायट करतली हांवें एफडीएचे डायरेक्टराक श्वेता देसाईक सांगलें तुजो फोन बंद करून दवर कोणाचेच फोन घेवपाचे ना जेन्युइन आनी गांवान बी 24/7 फार्मसी ओपन उरोंक जाय आयज आमच्या खेडेगांवान जर गेल्यार फार्मसी लायसन्स 24/7 आमी दवरता म्हणटा पण दवरिना आयज ट्रेड फार्मसिस्ट तुमी म्हणटले आतां तेजेर बी तुवें लक्ष घालपाक जाय पण सोंपें जायना तें हांवें जर तशी भुमिका घेतली सगळे अर्धे फार्मसी बंद जाता म्हाका विचार करचो पडटा मंत्री म्हणून कितेंय करूं शकना लोकांच्या हितान कितें बरें आसा तें करपाचो आमचो प्रयत्न आनी म्हाका दिसता मिडियान एफडीएचे मोहीम जी आसा ताका तुमी प्रोत्साहन दिवपाक जाय आनी हे कॅन्सराचे दुयेंस आमी नोटिफायड डिजीज गोंया राज्यान आमी केला म्हणजे ऑटोमॅटिकली मनशाक जे कॅन्सर ब्लड टेस्ट करपाक वयता तेजे कॅन्सराचे मार्कर बी आमी बाय डिफॉल्ट आमी चॅकींग करून घेता आनी लोकांच्या हितान कितें बरें तें करपाची गरज आसा